The erstwhile Congress-led government was far better than the present BJP government led by Chief Minister Manohar Parrikar, said Sanandre MLA Vishnu Suryawag on Monday. He challenged the state BJP party to expel him from the BJP fold after the state government removed him from the post of Kala Academy chairman and vice chairman of Entertainment Society of Goa. He was addressing media persons at Kala Academy. राजभाषा आंदोलनान म्हणजे मायभास आंदोलनान जी भूमिका हांवें घेतल्या आनी उघडपणे पक्षाच्या भूमिकेक आव्हान दिलां तेजो भंय हो सद्या मुख्यमंत्र्याक पडलेलो आसा। विशेषतः मुख्यमंत्र्यान जे पद्धतीन जनतेच्या फाटीन खंजीर खुपसून हो निर्णय घेतला तो निर्णय म्हाका मान्य ना हे जाहीरपणे सांगपाचें धाडस संपूर्ण भाजपांतल्यान एकट्या विष्णू वागान गेल्लें आहा आणि त्या खातीर म्हणजे म्हज्या देशी भाशां खातीर माय भाशां खातीर जाता तितली सुद्दां किंमत मेळपाची म्हाजी तयारी आसतली हें हांवें पयलींच सांगलें। म्हाका आतां कला अकादमींतल्यान आनी हातूंतल्यान जर तांणी काडला आसत आय चॅलेंज देम पक्षांतल्यानूय म्हाका काडून उडयात। तुमी पक्षान म्हाका थंय दवरतले आनी ही पदां काडटले जाल्यार हे मारणा भशेन दोन तोंडां आहा तांकां हें सिद्ध जालें की एक तोंड वेगळें उलयता आनी दुसरें तोंड वेगळें उलयता। म्हणजे सरळ सरळ चॅलेंज तांकां की पार्टींतल्यानूय तुमी म्हाका आतां काडात। Mr. Wag said that Mr. Parrikar had lied to Goans on he being appointed as the chairman of the Entertainment Society of Goa when on Monday the government had announced his removal from the vice chairman's post of the ESG. गोवा मनोरंजन संस्था जी आसा तिच्या खंयच्या पदावयल्यान म्हाका काडला तें अजून हांव नकळो कित्याक म्हज्या हातान कांय आदेशपत्र पडूना पूण मुख्यमंत्री सदांच तुमकांच सांगतालो की ESGच्या अध्यक्षपदाचेर म्हजी नेमणूक केल्या म्हणून हें तो सांगतालो आनी आतां जर ताणें म्हाका उपाध्यक्ष वयल्यान काडटा आसत जाल्यार हे बाबतींत व्हडली फटींगपणां ताणें जनते कडेन आनी प्रेसा कडेन केली हें सिद्ध जाता। म्हणजे हांव उपाध्यक्ष आशिल्लो काय अध्यक्ष आशिल्लो हें तेणेंच आतां दाखोवन दिलें की तो सरळ सुरय फटी मारतालो की म्हाका अध्यक्ष केला म्हणून प्रत्यक्षान ताणें कांयच करूं नाशिल्लें आनी अशी ही फटींगपणां ताणें केली म्हणून इफ्फीच्या उद्घाटनाच्या दिसा एक निशेध म्हणून हांवें प्रतिकात्मक बहिष्कार घातलेलो। ते हांव वचूना ताचें कारण हें की म्हाका करिनासतना तो सांगतालो की म्हाका केला म्हणून। He said that in the BJP only some had more say than others. येता त्या दिसांनी तुमकां रोखडेंच कळटलें की कांय नवे कॅजिनोय बीन येतले आनीकूय कांय प्रोजेक्ट येतले की जे प्रोजेक्ट विवादास्पद आसतले आनी जनतेक त्रासान घालपी आसतले। विष्णू वाघ आयजान लढपाक मेकळो जाला। सरकार लोकविरोधी जे जे निर्णय घेता त्या प्रत्येक निर्णयाच्या विरुद्ध हांव आवाज उठयतलो। जर आंदोलनां जालीं त्या आंदोलनात सहभागी जातलो। म्हजो लढपाचो निर्धार कायम आसा। आमदारां विचारून कितें पार्टीन निर्णय घेतला ती परंपराच ना त्या पक्षान। हो पक्ष डेमोक्रेसीच मानिना 4 जाण ठरयता ती तांची डेमोक्रेसी।